नमस्कारू तुमगेल्या मोगाचे यूथ ऑफ GSP वर्ल्ड वाइड हाज्या GSP समाचार आयतार सकाळ 8:30 ह्या वाराचे प्रमुख सुद्दी घेवन हांव तुमगेल मुखारी आयला. आमगेल्या समाजात जन विंगड विंगड क्षेत्रांतू विंगड विंगड रितीचे साधने करता आसाची. तशीच पुंडलीक पै म्हूण हांणी मुंबईच्या दोंबिवली हांगा केलेले एक अपुरूपाचे कार्यक्रम आजी देशांतू राष्ट्रांतू नाव घेतस. वय आमगेल्या इतिहासांतू सुरवेचे म्हणत हे बहुभाषा पुस्तक आज्या एक व्हड मेळा हांणी निर्माण केल्लो आसा. ह्या मेळांतू एक 65,000 पुस्तक तांणी उपोग करून राम मंदिराच्या कलाकृती सृष्टी केला. ह्या पळोवच्याक महाराष्ट्राचे मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे हांणी जानेवारी 25 ते भेट दिलेले आसा. ताजे विचारू एक व्हिडिओ आतां पळोवन येवया. असल एक बहुभाषा पुस्तक एक्सचेंज कार्यक्रम भारतांत मात्र नाही सगळे प्रपंचांतू सुरवेत जावन वस. जानेवारी 19 लागून जानेवारी 28 ताईं हें चल्लें. पैस फ्रेंड्स लायब्ररी प्रायवेट लिमिटेड हाजे स्थापक जावन अशें श्रीयुता पुंडलीक पै हांणी केलें तसल्या हें साधन व्हड रितीरी नांव घेतिल्लें आमकां मस्त खुशी. हांगा 2 लाख वयरी पुस्तक एक्सचेंज जाल्लें आसा. पुंडलीक पै हांकां देव बरें करो म्हणून आमी प्रार्थना करतात. श्री राम जय जय राम श्री राम जय जय राम श्री राम जय राम श्री राम जय जय करा राम नाम उच्चार करा राम नाम उच्चार घोर भवसागर पार करा घोर भवसागर पार करा करा राम नाम उच्चार करा राम नाम उच्चार. नमस्कार, हा पुंडलीक पै फ्रेंड्स लायब्ररीचे संचालक आसा. तर आज आम्ही हांगा एक पुस्तक एक्सचेंज प्रोग्राम दवरला आसा. म्हळ्यार तुमगेल घरात ताकून पुस्तक घेवन येवचें आनी हांगा जे एक्झिबिशनात दवरला आसा पळय तें पुस्तक घेवन येवचें. हे गेल्ले 6 वर्सां आमी करता आसाची. ह्या वर्सांतू एक स्पेशल अट्रॅक्शन म्हणून आसना आम्ही एक अयोध्याचे राम मंदिराची प्रतिकृती तयार केला आसा. 65,200 बुक्सान केला आसा. तर ते हे एक जे आसा पळय एक व्हड अचिवमेंट आसा. सगळे जगतांतू वर्ल्डांतू हे फर्स्ट आसा. हांव अशी सगळ्यां आमगेले जे बांधव आसात तांकां सगळ्यांक अपील करता की तुम्ही सर्वांनी येवन गेलो हे जे पुस्तकाचे राम मंदिर आसा ते पळोवपा आनी हांगाचे बुक एक्झिबिशनाक तुम्ही पार्टिसिपेट करून गेलो बुक्स घरकट घेवन वचपा म्हणून हांव विनंती करता. धन्यवाद. नर जन्म हे भारी विरळ नर जन्म हे भारी विरळ विषय सुखांतु दुःख ही भरला विषय सुखांतु दुःख ही भरला. अयोध्येच्या राम मंदिरांतू देवाल्या प्राणप्रतिष्ठा जाल्ल्या विशेष दिवसांतू GSP सेवा मंडळ काळवा कारेगांव हांगाय जनान ओट्टू जावन ह्या एक शुभ दिन आचरण केलेलं आसा. श्री राम जय राम श्री राम जय राम श्री राम जय राम श्री राम जय राम.
जय श्री राम जय श्री राम जय श्री राम जय श्री राम. ಬಂಟವಾಳ ಶ್ರೀ ತಿರುಮಲ ವೆಂಕಟರಮಣ ದೇವಸ್ಥಾನಂತೂ यांची जनवरी 22 मस्त चंदायरी कार्यक्रम चललस. देवालय पॅन्टे उत्सव लालकिंतू बैसून देवालय चंदाई आणि त्या दिवसू रामालय विशेष टॅब्लोय कोरनू भक्त लोकांना या संभ्रम तांगेल ओट्टू वांटून घेतला. राम ध्यान सुंदर राम नाम सुंदर राम ध्यान सुंदर सुंदर अति सुंदर सुंदर अति सुंदर सीताराम सुंदर सुंदर अति सुंदर सीताराम सुंदर राम नाम सुंदर राम ध्यान सुंदर राम नाम सुंदर राम ध्यान सुंदर. मंगळूरच्या रथबीदी श्री ವೆಂಕಟರಮಣ ದೇವಸ್ಥಾನಂತೂ ಜನವರಿ 22 अयोध्ये राम मंदिरांतू देवाक प्राण प्रतिष्ठा जालेल्या विशेष संदर्भारी हॉट रितेरी कार्यक्रम चललस. देवस्थानांतू भुरी भोजन 10,000 जनाकिन चड जनांना स्वीकार कोरनू देवालय कृपेक पात्र जालीची. तशीची विशेष उत्सव आणि अंगाच्या स्वयंसेवक ओट्टू जावून चलल तसल्या पुरा कार्यक्रमाच्या एक दृश्यावळी आता आमगेल मुखारी. राम शक्ति सुंदर राम भक्ति सुंदर राम शक्ति सुंदर राम भक्ति सुंदर राम मेरे अंदर हृत कमल राम मंदिर राम मेरे अंदर हृत कमल राम मंदिर राम नाम सुंदर राम ध्यान सुंदर राम नाम सुंदर राम ध्यान सुंदर सुंदर अति सुंदर सुंदर अति सुंदर सीताराम सुंदर राम नाम सुंदर राम ध्यान सुंदर. रामचंद्र की जय, पवन सुत हनुमान की जय.
सुंदर राम ध्यान सुंदर ಕೊಂಚಾಡಿ ಶ್ರೀ ವೆಂಕಟರಮಣ ದೇವಸ್ಥಾನ ಅಂತೂ ನೂತಂಜಾವನು ಪ್ರತಿಷ್ಠೆ ಜಲ್ಲಲ್ ತಸಲೆ ಪರಿವಾರ ಸಹಿತ ರಾಮ್ ದೇವಾಲಯ ಚರಣ ಅಂತೂ ವಿಶೇಷ ರೀತಿ ಭಜನಾ ಸೇವಾ मलगड्यान आणि चेडवाल ಒಟ್ಟು मेळणू केलेलस त्या दिवस दलाल कार्यक्रमाच्या एक चंदाई अत पळोवन येवया. रघुपति राघव पतित पावन रघुपति राघव पतित पावन रघुपति राघव पतित पावन रघुपति राघव पतित पावन
रघुपति राघव पतित पावन जय लंकारी जानकी जीवन कभी दूला से तू भंडारे जय श्री राम भंडारे से तू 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 भंडारे बागई से तू भंडारे बागई से तू भंडारे बागई सीतावर रामचंद्र की जय सीतावर रामचंद्र की जय सीतावर रामचंद्र की जय से तू भंडारे बागई से तू भंडारे बागई भंडारे बागई से तू भंडारे बागई कुंदापुर पेटे श्री व्यंकटरमण देवस्थानांतू पैरी अयोध्येच्या राम मंदिरा प्राणप्रतिष्ठे दिवस हंगाई बारी चंद्रितेरी कार्यक्रम आयोजन जाल्ले आसा. चेडवांक रामाला सीतेला लक्ष्मणाला हनुमंताला तशीच आमगेल देवाला पुरा चंद्रितेरी वेशभूषण घालून तांकाय तांगेले एक खुशी आम्ही पळोवचे आमकां आतां या व्हिडिओ क्लिपारी तुम्ही पळोवन येता. कुंदापुर पेटे ವೆಂಕಟರಮಣ ದೇವಸ್ಥಾನಂತೂ ಜನವರಿ 22 स्वर्ण पल्लंकी उत्सवय चल्लास. त्या दिवसू सगळे देवस्थानाचे परिसर दीपालंकार करून मस्त चंद्री तेरी एक सिंगार केलेला एक विचारो पळोवचेची एक दोळ्याक मेळल भाग्य म्हणून भक्त लोकांना सांगून घेतले. कुशलव जनक अयोध्यापति राम भूषण राम विभीषण रक्षक. कुशलव जनक अयोध्यापति राम भूषण राम विभीषण रक्षक. दशेंद्रियदि निन्न नामद झेंकार दशेंद्रियदि निन्न नामद झेंकार. श्रीराम जय राम जय जय राम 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 श्रीराम जय राम जय जय राम. पवमान निनगे सेवक रामानी पवडिपशेष निन्ननुज लक्ष्मणा लक्ष्मणा. कोटेश्वराच्या पट्टाभी रामचंद्र देवस्थानांतू रामोत्सव जनवरी 22 जाल्लास. त्या दिवसू विशेष जावन देवाक पंचामृत अभिषेक रामतारक मंत्र पठण सहित विशेष धार्मिक विधिविधान देवस्थानांतू कोरून भक्त लोक देवाक समर्पणा मनोभावन सेवा चल्ले.
भवसागर पार करा, घोर भवसागर पार करा, करा राम नाम उच्चार, करा राम नाम उच्चार. मंजेश्वर काशी मठ, मुख्य प्राण मठ आणि आचार्य मठांतू देवालय सन्निधींतू ಮೆರವಣಿಗೇರಿ ಓರ್ನು ಪರಿವಾರ ಸಹಿತ ಶ್ರೀರಾಮ ದೇವಾಲಯ ಮೂರ್ತಿ दवरनु तै देवाक पूज कोरनु भक्त लोकाला देवाक भक्तीन तांगेल्या सेवा समर्पण केल्या. ताजी एक दृश्यावळी आता आमगेल मुखारी. पवमान निनगे सेवकरामानी पवडिपशेष निन्ननुज लक्ष्मण. पवमान निनगे सेवकरामानी पवडिपशेष निन्ननुज लक्ष्मण. देव हरि विजय विठ्ठल पाडुवे निन्न, देव हरि विजय विठ्ठल पाडुवे निन्न. हरि विजय विठ्ठल विठ्ठल हरि विजय विठ्ठल. ಮೂಡ್ಬಿದ್ರಂತಶ ಶ್ರೀ ವೆಂಕಟರಮಣ ದೇವಸ್ಥಾನ आणि हनुमंतालय देवस्थानांतू
पैरी जनवरी 22 चंद रितीरी अयोध्ये राम मंदिराचे प्राणप्रतिष्ठा कार्यक्रमाचे संभ्रमय चल्ले. हांगा हुल्पो दौरनु देवाक जनान तांगेल्या भक्तीन सेवा समर्पण केले. तशीच एलईडींतू कार्यक्रमाचे ನೇರ प्रसार आणि देवाले भोजन प्रसादय जनांक वांटिलस. दशरथ सुता सद्गुण परिपूर्णा दशकंठ हरणा जानकी रमणा. दशरथ सुता सद्गुण परिपूर्णा दशकंठ हरणा जानकी रमणा. दश दिशेयोळु निನ್ನ नाम संकीर्तने दश दिशेयोळु निನ್ನ नाम संकीर्तने. श्रीराम जय राम जय जय राम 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 श्रीराम जय राम जय जय राम. अयोध्ये देवस्थानाचे कलाकृती रंगोलींतू सोडून तशीची बांडी उत्सव आणि आकाशारी गुडदीप सोडतसले विशेष कार्यक्रम सहित संभ्रमू आता मी मुलकी श्री ಒಳಲಂಕೆ ವೆಂಕಟರಮಣ देवस्थानांतू कशी चल्ल्या म्हणून एक पळोवन येवया. दशरथ सुता सद्गुण परिपूर्णा दशकंठ हरणा जानकी रमणा. दश दिशेयोळु निನ್ನ नाम संकीर्तने दश दिशेयोळु निन्न नाम संकीर्तने. श्रीराम जय राम जय जय राम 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 श्रीराम जय राम जय जय राम. ಉಡುಪಿ ಶ್ರೀ ಲಕ್ಷ್ಮೀ ವೆಂಕಟರಮಣ ದೇವಸ್ಥಾನಂತೂ ನಗರ ಭಜನ ಬಾರಿ ಚಂದ ರೀತಿಯಲ್ಲಿ ಜಲ್ಲಲಸ್. ಜನಾನ या भजनेंतू भाग घेतरी तशीची मेरवणिकेंतू येवन देवस्थानांतू त्या दिवसू म्हळ्यार जनवरी 22 अयोध्येंतू रामप्रतिष्ठा जाल्ल्या विशेष संदर्भ उडपींतू कशी आचरण केल्या म्हणून हें दृश्य आमकां दाखयता. रघुवीर रघोत्तम रघुरामा रघुरामा रघुवीर रघोत्तम रघुरामा रघुकुल तिलक हरि सर्वोत्तमा. रघुवीर रघोत्तम रघुरामा रघुकुल तिलक हरि सर्वोत्तमा. रघुकुल तिलक
श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम कुशलव जनक योध्यापति राम भूषण राम विभीषण रक्षक कुशलव जनक योध्यापति राम भूषण राम विभीषण रक्षक दशेन्द्रियदि निन्न नामद झेंकार दशेन्द्रियदि निन्न नामद झेंकार श्रीराम जय राम जय जय राम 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 ಪವಮಾನ ನಿನಗೆ ಸೇವಕರಾಮಾನಿ ಪವಡಿಪಶೇಷ ನಿನ್ನನುಜ ಲಕ್ಷ್ಮಣ ಲಕ್ಷ್ಮಣ ರಾಮ ಲಕ್ಷ್ಮಣ ರಾಮ ಪವಮಾನ ನಿನಗೆ ಸೇವಕರಾಮಾನಿ ಪವಡಿಪಶೇಷ ನಿನ್ನನುಜ ಲಕ್ಷ್ಮಣ ಪವಮಾನ ನಿನಗೆ ಸೇವಕರಾಮಾನಿ ಪವಡಿಪಶೇಷ ನಿನ್ನನುಜ ಲಕ್ಷ್ಮಣ ದೇವಹರಿ ವಿಜಯ ವಿಠಲ ಪಾಡುವೆ ನಿನ್ನ ದೇವಹರಿ ವಿಜಯ ವಿಠಲ ಪಾಡುವೆ ನಿನ್ನ ಹರಿ ವಿಜಯ ವಿಠಲ ಉಳ್ಳಾಲ ಶ್ರೀ ಲಕ್ಷ್ಮೀ ನರಸಿಂಹ देवस्थानांतू जनवरी 22 अयोध्या राम मंदिराच्या प्राणप्रतिष्ठा दिवसो फटाकी मारनु तशीच बंडी उत्सवय कोरनु देवाक सेवा समर्पण केले. श्रीराम जय राम जय जय राम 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 कुशलव जनक योध्यापति राम भूषण राम विभीषण रक्षक कुशलव जनक योध्यापति राम भूषण राम विभीषण रक्षक दशेन्द्रियदि निन्न नामद झेंकार दशेन्द्रियदि निन्न नामद झेंकार श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम उप्पिनंगडी गयापद क्षेत्र व्यंकटरमण देवस्थानांतू मस्त चंद रीतीरी गडद जावन पैरी जनवरी 22 अयोध्ये राम मंदिराच्या देवालय प्राणप्रतिष्ठेच्या संभ्रमू हांगा आचरण केलेले अस त्या विचारांतू कशे कार्यक्रम चल्ला त्या पुरा आमकां दृश्य श्रीयुत गिरीश नायक आणि श्री रामू हांनी पेटोवन दिलेलं आसा. त्या पळयतची आमी रामाला संभ्रमू रामोत्सव कशे चल्ले ते म्हणू पळोवन येवया. उप्पिनंगडी गयापद क्षेत्र व्यंकटरमण देवस्थानांतू वनभोजन तशीच हरिनाम संकीर्तने ಒಟ್ಟು ರೀತಿರಿ ದೇವಾಲಯ ಬೊಂಬೆ ಚವರು ಪೇಟೆ ಉತ್ಸವ ಚಲ್ಲಲಸ
तशीच समाराधन जाल्ले दृश्य आनी जनाल संभ्रमू तुमकां आतां व्हिडिओंतू आम्ही दाखयत आसाची. राम जय राम जय जय राम श्री राम जय राम जय जय राम श्री राम जय राम जय जय राम
उडुपी जिल्ह्याच्या कल्याणपुरा हांगाच्या व्यंकटरमण देवस्थानांतूय श्री राम देवालय अयोध्येंतू जावच्या प्राणप्रतिष्ठे वेळारीची हांगाय चंद्रेतरी कार्यक्रम चल्लालस. विशेष पल्लंकी उत्सव दीपालंकार चंदायर जल्लल तसल दृश्य आता तुम्ही कल्याणपुरा श्री व्यंकटरमण देवस्थानांतू पळयत असायची. कापू श्री व्यंकटरमण देवस्थानांतू जनवरी 22 तारीखेक विशेष जावनु श्री रामोत्सवय चल्लालस. त्या दिवसू श्री रामनाम तारक मंत्र जप हवन चल्ल तशीची रंगपूजे फुल्ला पूजे हांगा चल्लालस. त्यात आमगेल मुखारी
आम्ही कर्नाटक महाराष्ट्रांतू चल्लाल तसल्या या रामोत्सवाचे संभ्रम पळयत असल्यारी सगळे केरळांतू एक देवस्थान त्यावेळी आमगेल्या GSP समुदायाचे देवस्थान गोश्रीपुरा हांगा खंयचे रितीरी रामनाम उत्सव चल्ल्या म्हणून आम्ही आता पळोवन येवेत. तुम्ही आता पळयत आसाची आमगेले कोच्चीन तशें त्या गोश्रीपुरा म्हणून ताका पोत तसल्या हें जागो आमगेल्या तिरुमला देवस्थान अशें एक पवित्र जाग आमगेल्या GSP समुदायाचे व्हड देवस्थान अशें कोच्ची देवस्थानाच्या एद्रांत अशें हें वाटेरी तुमी आतां पळयत आसाची चेडू मात्र न्ही व्हड्डय विंगड देवाल वेशभूषण ते राम अशा पुरो लक्ष्मणू भरतू शत्रुघ्न तशीची हनुमंताले घालून चेडू आलवट्टू बायल मनशो दान मनशा घालून वतसाची चेडूवांक खांद्यार बसकारण हनुमंताले वेस घालून सಣ್ಣ चेडूवांक तांगे ल्हान खांद्यार बसकारण व्हरतस तशीची चेडू आतांतू केसरी ध्वजा तुमी आतां पळयत अशा पुरोची एक खुशी आनी ಕೆಲವು चेडूवांक तांगेल्या आनमान घरा भायरेची राबोवन म्हळ्यार देवाले सवारी हंसांतू बशिल्त जाल्यार रामा परिवार सहित रामाले एक सवार येतस त्या पुरा कडेन घरा भायरी तांकां एक स्वागत दितसाची थंय जन भायर राबोवन तांगे चेडूवांक वेस घालून स्वागत तशीची जय श्रीरामांची एक घोशणे उद्घोश तुमकां ते आयकत आसा पुरो त्यावेळी सांगतसाची ह्या पुरा आमगेल्या केरळाच्या कोच्चीन तुज्या तस तशी ती तांगेले सांप्रदायिक जावन चंडे मारतची थंय एक भव्य मेरवणीक वतस बारी चंद रितीर ह्या रामोत्सव म्हळ्यार कशी आमी संभ्रम करतात तशी तांणी त्या रितीरीची करत येतसाची तशी तुमी आतां पळयत आसा पुरोची कितले चंद एक वाहन म्हळ्यार एद्राक हंसाले बशिल्ले राम लक्ष्मणू सीता माते हनुमंतू बशिल्ले तसले एक तुमी आतां तें पटाके मारत तसले एक सुंदर दृश्य पळयत आसाची पुष्पक विमानाच्या टॅब्लोरी परिवार समेत रामू लक्ष्मण सीता हनुमंतू बयसून देवस्थाना भितरी सुತ್ತಾक त्या वाहनाक पूजा तशी देवाक पूज जावन पूज केल्ले एक हनुमंताल वेश घालले एक मनशान तशी आतां तुमी पळयत अशा पुरोची हनुमंताल खांदेर बशिल्वरी वेंकटाचलपती देव लक्ष्मी ओटूची बयसून एक सुತ್ತಾक उत्सव चलतस बारी चंद रितीरी अलंकृत जावन आशिल्ले हनुमंताला खांदेर बसकारून देवाक एक उत्सव केला तसले एक हे विशेष उत्सव आतां पळयत आसात ह्याची संदर्भेरी हनुमंताला खांदेरी देवूची वेंकटाचलपती लक्ष्मी लुट्टू बयसून उत्सव आवत तसले एक उत्सव चल्लालो आसा एद्राक पक्षी वाहनांतू राम आनी सीता लक्ष्मण बसल्यार मागशी हनुमंताला खांदेरी वेंकटाचलपती देव लक्ष्मी लुट्टू बशिल्ले तसले एक वाहन चलतस बारी चंद रितीरी पंजाबरा दवरून त्या कडेन भक्त लोक भजन करताची मुखार चितसाची
आम्ही कर्नाटकाचे पळयल्या, महाराष्ट्राचे पळयल्या, तशीच केरळाचे आमगेल्या GSP जनान ಒಟ್ಟು ಸೇरून संभ्रम आचरण केलेले पळयले. तशीच यात तेलंगणाक वचा. तेलंगणाचे हैदराबाद तशे GSP समाज नागोल हैदराबाद हांगाय आमगेल्या रामनाम उत्सव रामदेवाला अयोध्येंतू चल्लाल तसल्या चंद रीतीरी प्राणप्रतिष्ठे कार्यक्रमात संभ्रमू हांगाय चल्लाल आसा. ताजे दृश्य आम्ही घेवन आयलीची आतां पळोवन येवया. श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय करा राम नाम उच्चार करा राम नाम उच्चार घोर भवसागर पार करा घोर भवसागर पार करा करा रामाला एक अवतारात मस्त रूपात सहकार केला असा. हे अयोध्ये लंकापुरा वचले गेल्यापर्यंत आता भटमा माणसांनी अलिजू सेवा अलिजून परत एक सेवा केला असा. तशी आमच्या गावची होती ना आमचे अलेमार वासदेव प्रभू त्याची उमेशमा आणि आमच्या राममा आणि दुसऱ्या जणांना मिळेपर्यंत एक अलिजू सेवा त्यांनी केलेली असा. ताचे कल्पोक्त फल आमचे किती उपयोगी गावची जना समाजात मेळटा तशी देवान अनुग्रह करणं हे आयची दिसा तुमच्या प्रसाद दिले मात्र अयोध्येंतो राम मंदिरांतो रामाल प्रसाद घेतली देवा त्यांना तशी देवान अनुग्रह करून उभय देवता आशीर्वादानं तांचे जीवनातो तांनी कशी एक टांग एक समाज कशी उरता कशी आम्ही होराट करतो कशी दाखवले मुखार आपल्या समाजात प्रत्येक जीवनापर्यंत याचे रूपानं देवाला सेवा भक्ती करते देवान अनुग्रह करून आयची दिसा ही प्रसाद अक्षय रूपाच्या तांगे सर्वही मनोकामना परिपूर्ण जाऊ का आणि तांपर्यंत अयोध्ये होते रामलला दर्शन घेत तसं भाग्य परमात्मा अनुग्रह करून आनंदात तो शांतीच्या नामना सेवा परमात्मा गोविंदा प्रभू श्री रामचंद्र प्रभु की श्री राम जय राम जय जय राम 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 जय जय राम श्री राम जय राम जय जय राम
बेंगळूरचे सॅन योगा स्टुडिओ हाजे श्रीमती संगीता नागेंद्र भट हांकां आउटस्टँडींग वुमन एंटरप्रिनर फॉर हेल्थ सेक्टर ह्या कॅटेगरींत पुरस्कार दिवन सन्मान केलेले आसा. त्या खुशी तांणी आमगेलो वांटून घेतला ते ऐकून येवया. नमस्कार. मेरे नाम संगीता भट म्हणून बेंगलोर दकुनु सॅन योगा स्टुडिओ पैरी MSME स्टार्टअप कॉन्क्लेव 2024 चल्ले तातूंत आउटस्टँडींग लेडीज आउटस्टँडींग वुमेन एंटरप्रेन्युअर फॉर द हेल्थ सेक्टर म्हणून त्या फिल्डांत आमकां अवॉर्ड मेळ्ळा. ते ऑर्गनायज केलेले FKCCI आणि सदर्न रिजन ऑफ ICA दाखून हांव तांकां मस्त आभारी आसा. आनी ते प्रोग्राम डायरेक्टर जावन आशिल्ले SS नायकाक तांकां वरके हांव आमकां एनकरेज केलेले मस्त आभारी आसा. हे सॅन योगा स्टुडिओ कसं म्हळ्यार इट इज अ योगा सेंटर. हांव बेसिकली मास्टर्स ऑफ सायन्स योगा थेरपिस्ट हांव काम करता सांगा. म्हगेले सोल प्रोप्रायटरशीप हांगा फिटनेस सदृढ जावन आसचे एक पार्ट जाल्यार ताय सो न्हू जनाक मस्त नमुनेचे एलिमेंट्स आसता. जी एलिमेंट म्हळ्यार आरोग्यान एरपेर जावचे आसता. लायक डायबिटीस आसचे पुरो, हायपरटेन्शन आसचे पुरो, वेट लॉस आसचे पुरो. कितले जनाक लेथार्जीक लायफस्टायला निमित्त चायल्ड बेरिंग वुमेन हेल्थ बेबी कन्सीव करचे प्रॉब्लेम्स आसता. मंथली सायकल्सान इश्यूज आसता. सो तसल पुरा विशयारी आमी जनाक हेल्थ अवेरनेस आनी तांकां ट्रीटमेंट टायप योगा पर्टिक्युलर सेट ऑफ योगा तांकां सजेस्ट करताची. आनी तांणी इम्प्रूव जावन तांगेले शुगर लेवल्स तांगेले मेडिसिना लागून भायर येताना आमकां मस्त खूश जाता. सो दिस इज द मिशन ऑफ अवर सॅन योगा स्टुडिओ. आनी आजची मेन आउटकम कसान म्हळ्यार फिट इंडिया जावन आमी इवॉल्व जावचे. थँक्यू सो मच फॉर कन्सिडरींग हे लेडीज वुमेन एंटरप्रेन्युअर अवॉर्ड दिलेले. कित्याक म्हळ्यार म्हगेले मुगे मस्त भायल मनश तांगेले लेवलार अशी वर्क करता आसताची. आनी तांणी एक सान रितीरी आशिल्ले एक सान उद्यमाक इतले व्हडले अवॉर्ड दिवन रेकॉग्नायज करून आनी आमकां एनकरेज करताची म्हणून आमकां मस्त मस्त खूश आसा. आनी आमी ताका चिरऋणी जावन आसाची. थँक्यू सो मच. GSPचे वैदिक प्रीमियर लीग VPL हें बरीमाराचे महामाया मैदानांत चल्लें. ताची एक व्हिडिओ क्लिपिंग आनी तांचो कोण विन जाल्ले मागीर कोण रनर अप जाल्ले हें पुरा आतां पळोवन येवया. सुदेश भट मुडबिद्रे आनी आयकॉन प्लेयर उदय भट हांगेले भटजी सुपर किंग्स टुर्नामेंट विन जाल्लो आसा. वैदिक प्रीमियर लीग म्हळ्यार VPL हे बरीमाराचे महामाया मैदानांत चल्ले. हांगा मुंबय रॉकिंग्स वैदिक्स रनर अप जावन जाल्ले. भोवमान वितरणाचे एक दृश्यावळी आतां आमी पळयत आसाची. तुम्ही आयच्या GSP समाचारांत कर्नाटक, केरळा, महाराष्ट्र आनी तेलंगणा हांगा 4 कडेन जाल्लो तसले आमगेले GSP लोकांचे संभ्रम कशे आशिल्ले म्हूण पळयलें आसा. अयोध्येंत राम मंदिरांत रामाले प्राणप्रतिश्ठ जाल्ल्या एक शुभ दिवसांत इतले कडेन आमगेले जनान हे संभ्रम आचरण केले. ते संभ्रम वांटून घेतले. हे पुरा आयच्या GSP समाचारांत तुमी पळयल्या. तुमकां आमगेले एक सनाची विनंती कसल्या म्हळ्यार तुमगेल्या गांवांत चल्लाल तसल्या GSP समाजाक पावत तसल्या खंयचेय एक सुद्दी आमगेल GSP समाचारांत येवका म्हणचे मन तुमकां आसा म्हण जाल्यार त्या चित्रीकरण केल्लेले दृश्य आमकां पेटोवचे फुडें तुमी चित्रीकरण ह्या रितीर करनाशी लँडस्केप म्हळ्यार अशी आड दोन केल्यार आमकां त्या गाच्याक मस्त अनुकूल जाता. ताजे निमित्त दृश्य चंद्रितीरी दाखोवच्याकय तुमकां सुलभ जाता म्हूण आमी तुमगे लागीं निमगून घेताची.
तुमगेल्या खंयचे दृश्य या व्हॉट्सअप नंबराक ना मेल आय डीक पेटोवेत तुम्ही पेटयतसाची आम्ही दाखयतसाची खंयचे एक वार चुकली म्हणजे मुखारचे वारे येवत तसल्या प्रयत्न आम्ही करताची त्या GSP समाचाराक येवका म्हणचे आशय तुमकां शस्की तशी आमकां आसा म्हण सांगताची या वाराचे GSP समाचार मुक्ताय करता स्वाम्याला आशीर्वाद देवाल अनुग्रह आमगेल समाजा वयरी नित्य निरंतर आसो म्हणून मागून घेताची सगळ्यांकय नमस्कारू देव बरें करो.